बापाचे आणि बुद्धाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव बी. आमेन. आमच्या समया ख्रिस्ताची कृपा, देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसो. थोड्या वेळ आम्ही शांत राहूया मोगाच्या भावानी बहिणीनो. आम्ही केल्या पथकांचा उगडास करूया आणि देवाकडे बोक्साने मागूया. सगळी सांगाता म्हणूया. हांव पातकी आणि सरपतीदार देवाक आणि तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां सावकार मरेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपतीदार देव आमची काकूत करूंक, आमची पथकां बोगसूंक, आमकां सासनाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. Somnia, somnia, kakut ko. Somnia, somnia, kakut ko. Krista kakut ko. Krista kakut ko. Somnia, somnia, kakut ko. Somnia, somnia, kakut ko. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं तीर करताय, तांच्या जिवाचें सर घडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता लागीं तो खरो देव तुजे सवय आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जी येता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी सरस्वराचें उतर अब्राहमाक एक दर्शनांत आयकूंक मेळ्ळें. भियेनाका अब्राहम, हांव तुजी ढाल, हांव तुका व्हड एक इनाम दितलो. अब्राहमान जाप दिली, देवा म्हज्या सरस्वरा, तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? भुरगींबाळां म्हाका नात आनी दमास्काचे एलियाजर म्हजो दायज जातलो. आनी अब्राहमान म्हळें, पळय, तुवें म्हाका संतत दिवंक नाय. म्हजो एक घर साकोर म्हजी दायज जातलो. तेन्ना सरस्वराचें उतर ताका आयकूंक मेळ्ळें, तो तुजो दायज जावचो ना, बगार तुजोच पूत दायज जातलो. उपरांत सरस्पर ताका भायर आपोवन व्हरून सांगी लागलो, मळबाक दीस लाय आनी तुज्यान तांगता जाल्यार नेकेत्रां मेज. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, हेच परी तुजी संतत जातेली. अब्राहम सरस्पराक सतमंदलो आनी हें तांचें नितीवंतपण म्हूण लेगून आयलें. ताणें ताका म्हळें, हांव तो सरस्पर तुका ह्या देशा जसो दायज करचे खातीर कल्देयाच्या उर नगरांतलो तुका भायर हाडलोलो तो. तेन्ना अब्राहमान विचारलें, सरस्परा म्हज्या देवा, तूं म्हाका ताचो जायज करतलोय म्हूण म्हाका कशें कळटलें? सरस्परान जाप दिली, 3 वर्सांची एक पाडी, 3 वर्सांचो एक बोकडो, 3 वर्सांचो एक बोकरो, एक कोवडो आनी एक पारवो म्हाका हाडून दी.
अब्राहामान ह्यो मन जाती हाडल्यो. त्यो कातरून 2 अर्दां केलीं आनी तीं अर्दां एकामेकाक फुडां करून दवरलीं. पूण सुकणीं ताणीं कातरलीं नात. गीद येवन त्या मासा कुडक्याचेर पडलें, पूण अब्राहामान तांकां धांवडायलें. दीस दारीर पडटना अब्राहामाक घाड न्हीद पडली आनी तो भियान थरथरलो. दीस दारीर पडोवन काळोख जालो तेन्ना एक दुवारतें आकटें आनी एक जळटी सूट दिश्टीक पडली. ती मासाच्या कुडक्या मदल्यान उतरून गेली. त्या दिसा सरेस्परान अब्राहामा कडेन एक सल्लो केलो आनी म्हळें, तुजे संततीक हो देश हांव दितलो, इजिप्ताचे न्हंयतावन युफ्रेटीस महान्हंय पर्यंत. देवाचे उतार हे, देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराक सदाकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. सगळे म्हणया. सर्वेस्पराक सदाकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक वाकण ताचे नांव परगट करात. वर्सांमध्ये ताची कर्तृत्वाक आसोयात. ताका तुमी गितां गायतात, किनोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात. ताचे ओचोऱ्यांची सगळे कोडेन किर्ती गायात. सर्वेस्पराक सदाकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदता ती काळसा संतोष बरीच जावं. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचे मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामोल सोदीत रावात. सर्वेस्पराक सदाकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. ओजार पिंडकांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदाकाळ उगडास आसा. ताणे अब्रामा कडेन कबलात केली. इसाकाक सोपूत घेवन पास दिली तीच ती. सर्वेस्पराक सदाकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सोमी म्हणटा मोचे सोवे रावात आनी हांवूय तुमचे सोवे रावता. जो मोचे सोवे रिगून रावता तो शुभम फळां दिता. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सांत मात्र्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मैमान तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिष्यांक म्हळें,
फटकेर प्रवाद्या विशयी चत्रायन रावात. मेंढरांचें रूप घेवन तुमचेशी येतात, पूण भितरल्यान क्रूर लांडगे ते. तांची फळां पळोवन तुमी तांकां वळखतल्यात. कांटेरींच्यो कोणें दाखो काडल्यात जायत, आनी सोरंत्यांची कोणें अंजिरां काडलीशीं आसात. तेच भाशेन बरें झाड बरें फळ दिता, आनी वायट झाड वायट फळ दिता. बऱ्या झाडाचें वायट फळां दिवं नजो, न्हय म्हूण वायट झाडांचें बरें फळ दिवं नजो. बरें फळ दिना तसलें झाड कातरतात आनी उज्यान उडयतात. देखून हांवें म्हळां, तांची फळां पळोवन तुमी तांकां वळखतल्यात. देवाचें उतर घे. वाकणे तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावान भयणीनो, आमच्या तोंडाक आमी कितलेंय मेकअप केल्यार आमच्या काळजांत आशिल्लें तें लोकांक स्पश्ट दिश्टीक पडटा. आमच्यो करण्यो दाखोवन दितात आमी कसलो मनशांती या कसली मनशांती. आमच्यो करण्यो लोकां फुडें येतात तेन्ना लोकांक कळटा आमचें भायलें मेकअप वेगळेंच आसा आनी आमचें अंतस्करण वेगळें जावन आसा. भायल्यान हांव सुंदर सोबीत दिसलें जाल्यार आमचें काळीज तशेंच सुंदर आनी सोबीत आसा की ना म्हणलें आमच्या करण्यांनी लोकांक गमोन येता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, ही कूड एक ना एक दीस मातयेक वेतली, पण उडास सोरतले मनीस ह्या संवसारांत आमच्या करण्यांचो. आमचें काळीज जर बरें आसा तर आमी बरें फळां दितले. आमच्या काळजांत बरी चिंतनां उपजतलीं, आमच्या काळजांत बरे करण्यो जातल्यो. आनी त्या देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो, कितलेंय आमी लोकांक फसोवंक प्रयत्न केल्यार आमच्या काळजांत आशिल्लें तें एक ना एक दीस भायर पडटा. तर आज खेरीत भाशेन मागुया, आमचें काळीज सोम्या जेजूच्या काळजा भशेन जावं, मोगाचें आनी मैपासाचें. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आनी आमच्या आनी अख्ख्या पळय सभेच्या आदावाक सरस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाकाणेचो यज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञा वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावन आमच्या काळजांची भक्ती
ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्परातय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र पासर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काळें सर्वथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताच्या मरणचो मरमतां जिव्या बावडतान ताचें पुनर्जीवनपण परगडतां तीर भरवशान ताच्या मैमेवंत येना कतरेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रनाचे झर तुज्या पवित्र आत्म्याक दाणू ही देणी पवित्र मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरूंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेज घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी करारचें रगत पातकांच्या भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनच्या पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात. भावार्थाचो गोड परगट होया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडली सौम्या. संवसाराच्या सोडवंडारा आमची सोडवण कोर आमची सोडवण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्ती म्हणून उल्हास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणचे काल तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्यांक आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा औजवळ आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरसुतले मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तूं इश्टागते मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें पडचडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेसांची दया करून मागता ओंकार मर्यादे माय संगाती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या शेजू वरवीं त्या शेजू सांगाता त्या शेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बाहापा
सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या समीप देशातली आज्ञान बरोवन धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी दिल घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडून जावचे येण्याक आमी बरेंशें एकता, तर आमकां तुज्या उदारका कोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें पिता धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थेचेर दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोय आसूं, तुमचेय सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कोमेवाचे मागणे. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसा म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमळीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. दयाळा बापा, तुझ्या पुताच्या मिळकुडीत रक्ताच्या जेवणांत तूं आमकां तुज्या जेवणान नवीन करताय. परतून परतून ह्या जेवणांत भक्तीन वांटो घेवंक सासनाचें सूख आमकां खात्रेन मेळा शेंकर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचेय सोवे आसूं. सर्वपत्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धरता. देवाचे व्हड उपकार.
सोमेस तुझ्या भुरग्यांचे तूं मोहिमाय दिश्ट घाल आमचे सोमेस तुझ्या भुरग्यांचे राख आमकां तूं पाव आमकां तूं सोर आमचे घरचे विघ्नान राख आमकां तूं पाव आमकां तूं सोर आमचे घरचे विघ्नान तूं मोहिमाय दिश्ट घाल आमचे सोमेस तुझ्या भुरग्यांचे तूं मोहिमाय दिश्ट घाल आमचे सोमेस तुझ्या भुरग्यांचे बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. धाड तुज्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावात्यांची कालसां आनी मनान उजवाडली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. कालतिकेन आमची पातकां वळखून देवाची भोगसरे मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सोत मानता, हांव तुजेर पात येता, सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगल्या म्हज्या आत्म्यान, सगल्या म्हज्या कालसान आनी सगल्या म्हज्या बोलान तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची कालसांतान दूख दोत्तां. म्हजी पातक्यांची काकूट कर. आमेन. मागुया आमच्या पाप साहेबाच्या येवजणे पासत. सांगता म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्ल्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे ठाय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. आमचे मायेक आमी उलो मारुया. तुजे आसरे काल आमी रेखता. भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्यांची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय बिघनांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. सासवो आदाराची माये, तुजे नामोज घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाल माये म्हाका मजत कर. हांवें सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टाळण्यांनी. मोगाल माये म्हाका मजत कर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीन उठूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान बावरूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलोवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चोलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भोगतीपणान कुंभसराचो आनी कोमुनियाचो साक्रमेंत घेवन
क्रिस्ती जिविताचे आनी आमच्या अभ्यासाचे कायदे पाडूंक मोगाल माये म्हाका मदत कर. कोश्टां उपरांत मदें सोंसणिकायेन देवाचे कुशीर राजी जावूंक मोगाल माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाल माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक आमी दिसान दीस पाटी रावना जावूंक मोगाल माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक मोगाल माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुज्या आदार मागचे वाटेर पावूंक मोगाल माये म्हाका मजत कर. मोर लागीं पावतोच हांव संवसारांत भितर सोरता ते घडयेर मोगाल माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यंत हांवें निमाणो संस्कार सोडी पर्यंत तूं म्हजें जतन कर. मोगाल माये म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग सासवत आदाराची माये क्रिस्तान बसायलां तें आमकां फावो जावच्याक प्रार्थुया. सोद पदवीदारा आनी काकुचारा देवा जाणे मनशा कुलाक आदार दिवचे पासत निर्मिलायन आंकवार मारी जावन आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी प्रार्थना तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो असो वांटोवंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मोल कालसान त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमेन. मोगल भाव भयणीनो, थोडो वेळ आमी देवाक आर्गां जावं जी देणी देवान म्हाका फावो केल्यान आमचे मायेचे मोजतीन तेच परी विस्वासान आमी देवाच्या मुखार आमची गरजो आमच्यो आंगवण्यो ताच्या मुखार आमी दवरुया. आमचे मायेक आमी आतां उलो मारुया. सासवड आदाराचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजे दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एका कुतीचे माये चुचुरे कोर म्हजे हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवाशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो पाव म्हाका मोगा पासो जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बल पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटवयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताजे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांवें सत मानतां. म्हज्या सासणाच्या साल्वासाची कोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणू तुजे मदतीन हांव जोयत वतलो. हांव जाणू तूं म्हाका मजत दितली म्हणून. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकाचे ताणेन तुजो आदार मागोना जाय म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता ते प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक उदीक करून हेमकोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. सासवत आदाराची माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. सासवत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान भुरगे कृपेन पंडरलेले सर्वेस्पो तुज्या ताय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान भुरगे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो जिताय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आमी पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान भुरगे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो जिताय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये
आमी पाप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मारये, आदार दी उदुश्टाक सांपडलेल्यांक मजत कोर असो काळजाच्या माग पोरचे पासून दशरातीन देवाच्या मुनियाची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटवलेल्या वस्त्र्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगल्यांक जे मागता तुजो सासणाचो राशियो. तुका केला आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोंटिनी प्रार्थया. ए सौम्या जेसू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापांच्या उपकाराक आमी मान दिता. आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फोल तुजे सोडवणेचो तुजो जियेताय आनी रासवर चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. Mogalmai magmoć pasun, sorgani tu Jesu. Pois mon corpa mor corvoriam, cine costoriam. Sokmai pamboy nakam Sorgi sasnam tuzmogani Onot pasolaka. क्रिस्ततय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमकां सर्वांक ह्या संवसारांत जल्मल्ल्यांक प्रत्येक जावन आमकां क्रिस्तांवांक देव एक ना एक मिसांव दिता आनी तें मिसांव आमी हर एकल्यांनी ह्या संवसारांतच जारी करूंक आसा वा संपोवंक आसा. म्हाका म्हणजे एका याजकाक आपल्या ताब्यान दिल्ल्या लोकांची सेवा करचें, तशेंच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची तांकां वळख करून दिवन आत्मीक रितीन घट करचें मिसांव आसा तर एका काजारी जोड्याक एक विश्वासी काजारी जिवीत जियोन एक बरें बळवंत क्रिस्ती कुटांब बांदून हाडचें मिसांव आसा. तशेंच आयच्या दिसा आमी सांत जुजे विशांत नियाळ करता आसतना सांत जुजेनी आपल्या जिवितांत ताका दिल्लें मिसांव संपूर्ण रितीन पाळिल्ल्या विशांत आमकां आयकोंक मेळटा. प्रत्येक जावन सांत जुजे दुबळ्यांचो आनी निर्गतिकांचो एक ताळो जावन आशिल्लो. ताच्या जिणयेंत तो शांतपणी आनी निशब्द रितीन वावुरलो आनी देवाचें मिसांव ताणें संपूर्ण केलें. तर आयच्या दिसा आमी सांत जुजेच्या जिविताचे 300 गूण आमी नियाळया आनी आमच्याच जिवितांत ते लागू करूंक आमी प्रयत्न करया. पयलो शेगूण सांत जुजेचो. सांत जुजेन देवाचो ताळो आयकलो. सांत जुजेन देवाच्या ताळ्याक आपले कान उक्ते दवरले. देव कितें सांगता म्हणलें तो चीक दिवन आयकलो. बायबलांत आमी वाचलें जाल्यार सबार पावटी देव आपलो संदेश एका दुताद्वारी सांत जुजेक स्वप्नांत धाडून दितालो. ह्या घडये जर तर सांत जुजे न्हिदेंत मग्न जाल्लो जाल्यार वा आपल्याच जिवितांत बुडोवन गेल्लो जाल्यार वा संवसारी संगतींनी लेका व्हरतो मेतेर जावन आसलो जाल्यार खंडीत जावन तो देवाचो ताळो आयकतो नासलो आनी सोडवण्याचें मिसांव सोडवण्याचें काम तो जारी करूंक पावतो ना. तशेंच मोगाच्यानो जर तर आमी देवाचो ताळो आयकत जाय जाल्यार आमी आमचे कान तशेंच आमचें काळीज उक्तें दवरचें गरजेचें जावन आसा. आनी जर तर आमी आमचें मिसांव कितें म्हणलें समजचें जाल्यार आनी देवाचो ताळो आयकत जाय जाल्यार आमचें काळीज देवाच्या ताळ्याक आमी उक्तें करचें गरजेचें. संवसारी आवाजांतावन जाता तितलें पयस रावल्यार मात्र आमी
देवाचो ताळो आयकूंक शकतले हांव. तर आमी सांजुजेतावन आज प्रेरण जोडया आनी हर एक दीस देव आमकां कितें सांगता म्हणलें आयकूंक आमी प्रयत्न करया. दुसरो शेगूण वर्तो शेगूण जावन आशिल्लो तो जावन आसा सोंसणीकाय. आमी आमच्या जिवितांत केवल देवाचो ताळो आयकल्यार मात्र पावना, पूण देवाचो ताळो आयकून आमचें मिसांव कितें म्हणलें समजून आनी तें मिसांव कितलें कश्ट आसल्यार जारी करूंक आमचे थंय सोंसणीकाय आसची गरजेची. सांजुजेच्या जिविता विशयांत बायबलांत केवल थोड्योच संगती आमकां वाचूंक मेळटात, पूण त्या थोड्या संगतींनी ताच्या सोंसणीकाये विशयांत आमकां मुस्त वाचूंक मेळटा. ताच्या सोंसणीकाये विशयांत आमी पळयलें जाल्यार पयल्यान पयलें मोरी गर्भेस्त जाल्ली पळोवन सांजुजे चिंता की हांवें तिका गुप्ती सोडचें म्हूण, पूण देवाचो दूत ताच्या स्वप्नांत येता आनी सांगता तूं तशें करिनाका, मोरयेक तुजी पतीण म्हूण स्विकार कर. आनी सांजुजे त्या दुताचें उतर आयकता आनी आपणाच्या खोशये विरोध वचून देवाचें मिसांव जारी करूंक तो तयार जाता. आनी दुसऱ्यान परत एक पोटी सर्वेस्पराचो दूत जुजेक स्वप्नांत दिश्टी पडटा आनी ताका सांगता की तुवें इजिप्ताक ह्याच घडये आतांच उठोवन इजिप्ताक पलायन करून वचाचें म्हूण. कित्याक म्हळ्यार बाळकाचो जीव काडूंक हेरोद सोदना करनासा. आनी सांजुजे आयकता आनी राती उठता, मोरयेक आनी बाळशाक काण घेवन तो इजिप्ताक पयण करून वता. परत एक पोटी हेरोद मेल्ल्या उपरांत, हेरोदाचें मरण जाल्ल्या उपरांत आनी एक पोटी इजिप्तांतलें पाटी जेरुजलेमाक ये म्हूण देवाचो दूत ताका सांगता आनी सांजुजे तशेंच करता. अशें ताका खंय गेल्यार समाधानान जियोंक मेळना. हर एक पोटी तो न्हिदोंक वता आसतना ताका सपन पडटा आनी देवाचो दूत देवाचें मिसांव अशें कर तशें कर म्हूण तो ताका सांगता. कठिणायेचें मिसांव, कश्टांचें मिसांव जाल्यार सांजुजे सोंसणीकायेन तें मिसांव संपूर्ण करता. देवाचो ताळो आयकता आनी देवाच्या ताळ्या प्रमाणें देवाचें तें मिसांव तो संपूर्ण करता. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, एक घडीभर आमी आमच्याच जिविताचेर आमी नदर घालया. आमच्या जिवितांत आमी कितली सोंसणीकाय दाखयता म्हणल्यार आमी पळयवया. सबारपोटी ल्हान ल्हान संगतीक आमी सोंसणीकाय सांडून सोडटा आनी लढाय करून सोडटा. आनी ल्हान ल्हान संगतीक थोड्या पोटी आमी देवाक दुर्सता. आमची सूख आसा जाल्यार आमी पेल्याचेर सूख मांडटा आनी पेल्याची सूख सोदून काडूंक चिंता. ह्या घडये आमच्या जिवितांत ती सोंसणीकाय आसा करूंक सांजुजे आमकां एक प्रेरण जावन आसा. कितले कश्ट आयल्यार, कितलें व्हडलें काम आसा जाल्यार, कितलें वर्तें मिसांव जाल्यार सांजुजे जशें सोंसणीकायेन जियेलो, सोंसणीकायेन आपणाचें काम केलें, तशेंच आमकांय तो आज एक प्रेरण जावन आसा. आमच्या जिवितांत आमी सोंसणीकाय सांडिनासतना आमकां दिल्लें मिसांव, कुटुंबाचें मिसांव, समाजाचें मिसांव मुखार व्हरूंक तो आमकां एक प्रेरण जावन आसा. तिसरो आनी वर्तो शेगूण जावन आसा सांजुजेक दुर्बळ्यांचो आनी निर्गतिकांचो मोग आशिल्लो. एक फावटी हांव विक्रोलीतावन म्हजी संडे मिनिस्ट्री, आयताराची मिनिस्ट्री करून पाटी गोरेगांव सेमिनारीक पाटी पयण करनासता आसतना हांवें वेचें बस थंयसर गांधीनगर म्हणल्यार फ्लायओवरा कडेन थंयसर ट्राफीक आसल्या वरवीं रावल्लें. आनी थंयसर त्या फ्लायओवराच्या पोंदा सबार दुबळीं कुटुंबां थंयसर जियेतालीं. तेन्ना हांवें पळयलें की एका कारार एक काजरी जोडें आयिल्लें, कारार तावन देवलें, थंयसर आसलेल्या दुबळ्या कुटुंबां लागीं मेळ्ळें, तांचे लागीं उलयलें आनी तांकां खाण जेवण थंयसर दिवंक ती लागली. तांचे सांगाता थोडो वेळ ती बसली आनी पाटीं भायर सर तांच्या कारार बसली आनी थंयसरची ती भायर सर पाटीं गेली. आनी तें एक अक्रिस्तांव जोडें जावन आशिल्लें. हांवें तुमकां हें घडीत सांगूंक एक कारण आसा. कित्याक म्हळ्यार तांणी थंयसर त्या काजरी जोड्यान हें बरें काम करता आसतना तांचो मोबायल फोन कितें आसा तांच्या बोल्सांत आशिल्लो. तांच्या सुत्तुरार कोणी कॅमेरामॅन नाशिल्ले. तांणी फोटो काडून पोज दिवंक ना. तीं आयलीं, त्या दुबळ्या कुटुंबांची कुमोक केली, तांकां जेवण वाडलें आनी पाटीं भायर सरून तीं गेलीं. हें काम तांणी दुबळ्याच्या मोगान केल्लें. कसल्याच नांवाक आशे नासतना तांणी हें काम केल्लें. हो सुशेगूण सांजुजे थंय आमकां पळोवंक मेळटा. एका रितीन पळोवंक गेल्यार मोरी एक दुर्बळी आनी निर्गतीक स्त्री जावन आशिल्ली. जेजूच्या काळार जुदेवांच्या समाजेंत काजर जायनासतना गर्भेस्त जावचें
एक व्हड अपराध म्हूण ते मानतले आनी त्या स्त्रियेक समाजांतल्यान बहिश्कार घालतले आनी थोड्या फावटी तांकां फातरायतले. ह्या संदर्भार देवाची कुशी जाणा जाता सांजुजे. देवाची कुशी जाणा जावन तशेंच मोरयेचे कश्ट समजून सांजुजे तिच्या कश्टांक पावता आनी देवाचें मिसांव मुखारसून व्हरूंक तो मुखार मेट तो काडटा. तशेंच आमी आमच्या भोंवतणी थोडी दिश्ट गुंडायली जाल्यार आमचे मदें आसलेल्या दुबळ्या आनी निर्गतिकांक कुमक करचे व्यक्ती जावंक आमकां आज जेजू आपोवणें दिता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आतांचो हो कोरोना पिडेचो काळ मस्त मारेकार जावन आसा. ह्या काळार मस्त जाणां मरण पावल्यांत. सगळ्या कडेन आमकां पळोवंक मेळटा मोडींच मोडी. पूण ताच्याकी 2.5 जाणां आस्पत्रेंत आसात. ताच्याकी 2.5 जाणां म्हणजे दुबळीं कुटुंबां खाण जेवण नासतना पोटाक नासतना कश्टांचें आमकां पळोवंक मेळटा. ह्या वेळार आमी आमचें मिसांव कितें म्हणलें समजून घेवचें गरजेचें. ह्या काळार देव आमकां कितें सांगूंक आशेता म्हणलें समजूनचें गरजेचें जावन आसा. जर तर ह्या दुबळ्या धाकट्यांक आनी ह्या कश्टांच्या दुबळ्या धाकट्यांक पळोवन आमचें काळीज जर तर खंतीन बराना वा दुखेस जायना वा आमचें काळीज रडना जाल्यार तर खंडीत जावन आमी खरेपणी क्रिस्तांव म्हूण आपोवंक योग्य न्हय. देखून आयच्या दिसा प्रत्येक तरान ह्या कोरोना पिडेच्या काळार म्हजें मिसांव कितें म्हणलें हांवें समजून घेवचें गरजेचें जावन आसा. त्या देखून आयच्या दिसा सांजुजे बरी आमी देवाच्या ताळ्याक आमची काळजां आमी उगडया. आमचें मिसांव कितें म्हणलें आमी समजून घेवया आनी प्रत्येक रितीन दुबळ्या आनी निर्गतिकां पासत वावुरच्या कुरपा प्रत्येक तरान कुरपा देवा बापा लागची ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. आमचे मायेक आमी उलोवप जावं. एबो कोनवाले आंकवार मारये उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवानशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता. हे आंकवारीचे आंकवारी माई म्हजे, तुजे सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. जेजू आमचो सोडवणदार हे दोनी आसा आमच्या मुखार. मागुया. काकुत्सरास मे जेजू ओगोनीत नासलेले काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान ओजेपाच्या आल्तऱ्या वेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंपोपर्यान. तुज्या दुयाल दोळपणान आमच्या मोती गिन्याना वयर तुजे सोत्या चलोय. तुज्या बोल्या मोगान आमकां शेगुणाची बाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या थोड बळान सगल्या कोनिश्टांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निबार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुज्या थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवोन देवस्थानांत स्वर्गार भोगूंक तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. मागुया. आमच्या पिडेवंटा पासत आमचो आदार सुम्याच्या नबार
ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सोम्या म्हजे मागणे आयकून घे आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावूं सर्वेस्पूर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचें सोवें आसूं. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुम्यो देवा तुजे भुरग्यांक फाब कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनोदवंत आदारान बागेवंत सदांच सांकवार मोरयेच्या ते निबारूंक हे काळाच्या कोंतींतली आनी बगूंक पळोवंक सासनाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक तुमचे वयर आशिर्वाद घालूंक तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट करता सासनाच्या सासनांक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागणे वरवीं सोर पदवीदा देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे तुमचे देवूं आनी सदांकाल तोगू. आमेन. आमेन. Mai powieci targał, dupodwiacia dolioni, sole sa swoda daraczy mali, sorportucia paja ragi, tudzie wejmin malom tu so, orą tucia sudu końcu, kiedy są to skoldu tudzie, mari tu kastykowe. Edia voltea sacramenta, sorbot namaskar koya, prapornia da plače podle, noviorite adalja, Gospod visvjaka dardivča, Kavartan sotmanuja, Stroše papa, toše puta, Unudani stukiza, Naman vurnut pudritrata, Fakon kazalvidina, Bogaj panu sanje pelja, Exarchiva canisa. Amen. प्रार्थुया. देवा ह्या उजोपांच्या साक्रामेंतांत तुजे कुश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र बिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदांकाल बगूंक तुजे सोडवणीचो फोड तुजो जियेताय आनी राज चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सदोय जावं देव सदोय जावन ताचें पवित्र नांव, सदोय जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदोय जावन जेजूचें नांव, सदोय जावन ताचें भोव पवित्र कालीस, सदोय जावन ताचें भोव आमोलीक रोगोत, सदोय जावन जेजू अंतरा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत,
सदोय जावं पवित्र आत्मो बुजवंडार सदोय जावं देवाची व्हड माये भोव भाग्यवंत मादी सदोय जावं तिजें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभोग सदोय जावं तिजें अनोदवन पुर्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप सदोय जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माये सदोय जावं भाग्यवंत जुसे तिजो भोव निर्मल पोती सदोय जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय My bomogal my sunduri Adamata wadagi Kota vir vichita mari Pau my pau pratawami Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau sului usga kotini Mari pau pratawami Mari pau duki kotini Pirestang polvolyani Falya bistan Jerusalem Golai din sontos portu Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau sului usga kotini Mari pau pratawami Yagnikot pau matituinan Tapsay paglas murtian Amitan chikol kung kahit lang Sangating sukti sorga Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau sului usga kotini Mari pau pratawami Mari pau langgar nasdolya Amchi kalsa angela Tangkai tuja de malasya Rasambal bai pitutya Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau sului usga kotini Mari pau pratawami बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. आमेन.